हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर हालीं जनावरां बद्दल क्रुएलिटी खूब वाडपाक लागल्या सारकी. आमी गोरवां बद्दलूय उलयता, मागीर कुत्र्यां बद्दलूय उलयता, पूण तांकां सरकार कितें तरी योजना करपाचें कांयच उलयना. कोण पोसता तेणी 1000 भरपाचे, 2000 भरपाचे, गांवठी कुत्रो पोसता जाल्यार 100 भरपाचे, 200 भरपाचे. पूण तेंच्या बेनिफिटा खातीर बरें, कोणाच्या घरान आसा न्हू जाल्यार तो भरतलो रे. बाबडे भटके कुत्रे आहा तेंचें कितें रे, तांकां जेवण खाण कशें मेळटलें? सो थोडे जे समाजान लोक आहात न्हू, जे बरे विचारांचे लोक आहात, जेंकां ते पशु बद्दल प्रेम आहा, कितें कळ्ळें तुका, त्या जनावरां बद्दल प्रेम आहा, ते तांकां वाडटा. आनी ते वाडटकूच न्हू थोडे दुस्वाशी लोक आहात, कितें तांकां ते नसाय जाता. कळ्ळें तुका, तांकां ते नसाय जाता. कित्याक आरे तुमी तुमच्या बोल्सांतले दितात रे. आयज अमोल सातोस्कर एक डॉग लवर, कळ्ळें तुका, आनी ते कुत्र्यांच्या एसोसिएशनान तो आसा. सो तो म्हाका सड्याचेर मेळ्ळो आनी म्हणपाक लागलो, शंकर पळजी आपूण म्हणलो असले लोक पळोवंक ना. म्हणपाक लागलो दुस्वाशी मेले, जे म्हणलो कोण दुसरो करता न्हू जाल्यार तेचेर पाड घालपाक येता. आतां एमपीटी कॉलनीन, आमच्या सड्याचेर एमपीटी कॉलनीन एमपीटी एक ऑफिसराची बायल आसा. ती रातची कमीत कमी 30 ते 40 कुत्र्यांक जेवण वाडटा. आनी एक बायल आहा, ती सुद्दां तांकां जेवण वाडटा. आनी ते कुत्रे बाबडे ते जेवणा खातीर तेंच्या फाटल्यान येता. ज्या जाग्यार अन्न मेळटा न्हू, मनीस सुद्दां ज्या जाग्यार अन्न मेळटा न्हू, थंय मनीस वयता आनी अन्न मागता. तशेंच ते बाबडे कुत्रे, तांकां उलोवंक कळना, मन जात ती. सो तांकां कोण जेवण वाडटा न्हू ताका ते बरें करता. आनी तांकां जेवण बीन वाडलें न्हू जाल्यार ते चावोंक बीन वचना, मागीर एग्रेसीव जायना ते. जेन्ना तुमच्या सोसायटीन कुत्रे आसता न्हू, तांकां टायम टू टायम जेवण खाण जर मेळत न्हू जाल्यार ते कांयच करिना, कितें. आनी जेन्ना खंयची कुत्रीण बीन येयलेली आसता, पेटे काडटा न्हू, त्या टायमार ताका खरेंच जेवण दिवपाची गरज आसता. जशी आमची बायलां जेन्ना गर्भवती आसता आनी जेन्ना तांकां भुरगीं जाता त्या टायमार तांकां सुद्दां अशक्तताय येता, खबर आहा, तशेंच ते जनावरांच्या बाबतीन आसता. हो मनशान विचार करपाक जाय. आमकां देवान शक्ती दिल्या. आनी आमच्या हिंदू धर्मान दत्तात्रयाचें वाहन म्हटलां मरे. दत्तात्रयाचो जेन्ना फोटो आसता न्हू, तेच्या पांया कडेन कुत्रो आसतातूच. कितें रे, जेन्ना देवान ताका रिस्पेक्ट दिला जाल्यार आमी मनीस कोण रे तांकां मारपाक? अरे जर कोण दुसरो जर जेवण घालता न्हू जाल्यार तुमी तांकां हेट करपाची गरजूच ना, कितें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान सुद्दां आयज विचार करपाची गरज आसा. तुमी जे फायनी घालूंक भोंवतात न्हू जाल्यार ते एनिमल हजबंड्री बीन आहा न्हू, थोडे ते कुत्र्यांचोय विचार करा आनी तेंचोय जेवणा खाणाचो बंदोबस्त करा मातसो. कितें रे, सरकारान जो मंत्री बसला न्हू ताका हांव सांगपाक सोदतां, कळ्ळें तुका, कितें तेंच्याय मातसो जेवणा खाणाचो बंदोबस्त कर. जे भटके कुत्रे आहा न्हू तांकां जेवण मेळत न्हू, ते कोणाक चावचे सुद्दां ना, कितें रे. एका वाटेन ते रातचे मरे पुलिसांचें काम करतात. आमच्या घरा कडेन खंयच ना म्हणल्यार 20-25 कुत्रे आहात, कळ्ळें तुका. ते बाबडे रातचे थंयसर कोणी अनवळखी येयलो न्हू जाल्यार भुकतात. आनी भुकतकूच जाग येता आनी जाग येतूच कळटा कोण चोर येयला काय आनी कितें येयला तो, कितें रे. थोडे चावतात ना म्हणिना, केसीस जातात. मनीस कितें बरो, मनीस मर्डर करता मरे. मनशा इतलो थर्ड क्लास प्राणी ह्या पृथ्वीचेर ना. ती जनावरां तरी परवडली, आमी तेंची जंगलां खाल्लीं तरी पूण बाबडी ओगी रावली, कितें. आनी ती जेन्ना रस्त्यार येयली तेन्ना आमी तांकां मारली, कळ्ळें तुका. आमी कितें करता, आमी क्रुएलिटीच करता तेंच्या बरोबर. सो जर हे कुत्रे जे आहात न्हू, कुत्रे आमी घरान पोसतात, माजरां पोसतात, कळ्ळें तुका. हे जे आमी पोसतात जे प्राणी आहात, जाता जाल्यार तांकां जेवण वाडा. जायना न्हू, वाडूं नाका, पूण तेंचे घृणा करून तांकां मारूं बडोवं नाका तरी एटलिस्ट, कळ्ळें तुका. अमोल सातोडकर, तूं आयज सड्याचेर येयलो आनी त्या फुडल्या मनशाची, जो कोण त्या बायलेक त्रास करतालो, तिची समजूत घातली. तुका आनी तुजे जे वांगडी येयल्लेले, कितें, तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.